की हांगा एक बरें काम चालू आहा म्हणून की डांबर घालता म्हणून हांव येयलो पळयलो जाल्यार म्हाका एक शॉक जाला की डांबर अर्दवट घालून गेलेले अर्देच घालून गेलेले आहा। कितें इकबाल तूं डेली हेवटेन येवपी वचपी तूं? हय डेली येतालो वदळ त्यांनी 11 11:30 सुमार येयल्ले आनी अर्धे घातले अर्धे घालून नासतना गेले ते हय आनी मग गाडी घेवन गेले तेणे मेरे एक सेकंड हां सकाळीं कितल्यांक घालताले ते? 11 11:30 सुमार येयल्ले ते हय 11:30 सुमार येयल्ले अर्धे घातले अर्धे रिटर्न घेवन गेले असले ट्रकान उरले तेंच्या असलेले आनी हांव म्हणून सोंपले म्हणून मरे तेंच्या ना ना असले भितर असले ते आनी ते घालूंक ना ना घालूंक ना इनकम्प्लीट दवरून गेल्यात ते आतां हय अर्धे काम करूंक ना अर्धे गेला मागीर ते पळय मरे हे कितें करता ते आनी हांगा एक्सिडंट जाता खूब न्हू हेका लागून पयर एकटे चेडो मेलो हेका लागून अशें करतात म्हणून हे आयतारा आयतारा दिसा हे काम केलं ते सारकें करूंक जाय न्हू अर्धे काम करता अर्धे धांवतात ते देंवते कितें माती घातला तर माती घालून कितें फायदो आहा ते पावस पडलो माती घातले वयतले कुचेली ते बी होणको पडला केदो होणको पडला तो आनी हांव गाडीक दुसरे गाडीक लावपाचें ते उरलो मागीर हांव दुसऱ्या गाडयेन म्हाजी गाडी डॅमेज जाता आसली। आतां 3 दीस जाले पावस ना तरी तेंच्यांनी एक्शन कांय रस्त्याचेर घेवंक ना ना काय तेंचे कामूच पडोंक ना हे जायना न्हू तेंच्या कडेन ते कामां जायना तेंच्या कडेन अर्धे काम करता अर्धे सांडून वयतात। हांव सकाळीं ताका विचारपाक आसलो ताका कितें कितें घालिना रे ते गाडी स्टार्ट मारून गेले मागीर ताणें गेले स्टार्ट म्हणजे धुलेर मेन रोड म्युन्सिपाल्टी कडसून तो रोड सकयल येयला अर्दवट काम केलेलें हांगा व्हडले व्हडले खड्डे पडलेले म्हाका फोन केलो कोणी तर की तुवें व्हिडियो करिना फुडें हांगासर तेंच्यांनी काम चालू केलें म्हणून हांव बरो खोशी जालो आनी येयलो व्हिडियो करपाक तांकां देव बरें करूं म्हणपाक पळयता जाल्यार हांगा येवन पळयता जाल्यार कितें अर्देंच काम केलेलें आहा अर्देंच घातलेलें आहा हें जें आतां कितें डांबर घातला तितून कितें डिजल मिक्स केलेलें हांव नको तें आतां अर्दें काम केलेलें हेंच्यांनी अर्दें घालूंकूच ना। आतां एकलो इकबाल म्हणून एकलो मनीस मेळलो तो उलयला की आपूण म्हालो वयतालो तेन्ना म्हणून आपूण उबो रावलो हांगासर पळयल्लें म्हणटा हें काम करतना उरलेलें म्हणटा ते घेवन गेल्यात म्हणटा ते तेंच्यांनी फूल कित्याक करूंक नाका म्हणटा तो आनी हांव समजलो की तेंचे सोंपले म्हणून आतां हाडटले म्हणून कितें ते म्हणजे अर्दवट कित्याक केला आनी घेवन गेले म्हणटा ते उरलेले हें कितें काय म्हणटा हें आतां तुमी डांबर हाडले ते डांबर वयरूय घालूंक जाय जो आतां वयर जी खळी पडलेली आहा अंडरग्रावंड केबलिंगवाल्यान केल्या थंयसर माती घालतात गुणे घालतात ते 2 दिसान पावस पडलो काय वयता आतां 3 दीस जाले पावस कमी आहा हें आतां अर्दवट कित्याक सोडल्या तुमी काय म्हणटा हें कसलें तुमचें काम आतां हो रस्तो आतां खड्डे पडात आहा वाडात आहा तशें आतां हें आतां गटर जें आहा हांगा रस्त्याचेर नेवें गटर बांदलेलें फाटल्या वर्सा काय 2 वर्सां जालीं ह्या गटराचेर ज्यो फातरी घातल्या हांगासर तशेंच फुडें गटर आहा डॉक्टर तार क्लिनिकाच्या फुडल्यान 2 गटरां बांदले तेंच्यांनी तेजेर ज्यो आतां हे फातरी घातल्या त्यो फातरी घालिना फुडें सायटीनी तेंच्यांनी कांयच करूंक नासलें म्हणून हांवें इंजिनियराक फोन केलो शेटये इंजिनियर तिका सांगलें की हेजे सायटीक म्हणलें कितें डांबर बी घाला कित्याक गाडयो आपटलात म्हणून हाडून घातलें डांबर म्हणल्यार काम सारकें जावंक कित्याक तेच्या ते कोण कामाक येतात तांकां पळोवपाक कोण नासता तेंच्यांनी अशेंच घातलें वयर सकयल गाडयो आनीक आपटोंक लागल्यो तिका सांगलें परतें ती म्हळ्यार सारकें आहा म्हळ्यार आतां तेजी परिस्थिती कितें जाल्लेली आहा पळय जो कोण येता जाणा जाल्लो येता तो कितें करता गाडी आपली स्कूटर जावं गाडी स्लो करता आनी नकळो आसलो तो फास्ट आसता तो हाडून तेजे फाटल्यान मारता आनी हांगा एक्सिडंट कितलेच जातात। आतां कालच्या आयतारा ह्या होणक्यांक लागून एक एक्सिडंट जाल्लो आहा हांगा जाता कितें हे आतां होणके चुकोवपाक लोक आतां भायर रावतात रायटान रावतात गाडयो हांगासर लायट सुद्दां कमी पडटा एक खांबो आहा तो फुडें आहा दुसरो हांगा आहा एकूच ताका बारीक लायट आहा तेजो उजोळी पडना आनी काळोखान दिसायना आतां हाका कितलेच म्हणाले हांवें जे 3 व्हिडियो केले हे होणगे कितें जर करा म्हणून कांय करूंक ना म्हळ्यार आयज तेंच्यांनी काम हातीन घेतलें तेका हांव खोशी जालो पळयत जाल्यार आतां थोडे परते जालेले आहा अर्दें काम केलेलें आहा आतां पळोवंक जाय आतां सांजचे परते हाडटा बी काय आतां जो आतां एक मनीस इकबाल म्हणटा तो उलयला तो सांगतालो की तेंच्यांनी म्हणटा उरलेलें घेवन गेला म्हणटा ते म्हणजे हे जे कोण येयल्ले कामाक खंयचे डिपार्टमेंट बी ते हांव नको म्युन्सिपाल्टी PWD कोण येयल्ले ते हेवटेन डेली येवपी वचपी तुमी? हय सर आमी डेली येता भुरग्यांक बी घेवन येता न्हू दिसान 3-4 फावटी हांव भोंवत आसता भुरग्यांक घेवन आनी इस्कोलाची भुरगीं आतां कितें अपघात जाल्यार कोण हेचे आतां चडशे आमी बायलां तितकी शक्ती जायना आनी कंट्रोलूय करपाक जायना इतके व्हडली व्हडली होणके पडलेल्या गोवोरमेंटाक मातशें चिंतूंक जाय हे कितें म्हणून आतां ह्या फुडले 10 दिसां पयलीं एक्सिडंट जाल्लो तो बाबडो भुरगो मेलो आनी जे कितें प्रॉब्लम लोक कळोंक जाय न्हू लोकांक कितके त्रास जाता म्हणून आतां 4 दिसां पयलीं आनीक एक्सिडंट जाले आतां आमकां भंय आसता आमचें बी कितें जाल्यार आमच्या फाटल्यान कोण
आता एक माणसाक कितें जालें जर तेचे फाटल्यान कितले हे आसता न्हू आं चिंतूंक जाय गव्हर्मेंटाक कितकी प्रॉब्लम हा म्हणून अशें इल्लें काम करता आनी सोडटा हे बरें न्हू व्हडले दगड घालता कंट्रोल करपाक जाय ना आमकां बायलांक आं तुमी कितें तर करात ह्या रोडाक कुचोली आख्खी रोड करा सोडा खूब प्रॉब्लम आसा ह्या रोडाक आनी आतां तेंच्यांनी हांगा केलां न्हू हे आतां खड्डो आतां तेंचे अर्धवट काम केलां पळय अर्दें घातलां आनी केल्यात ते आतां थोडे दिसान ते होणके परत फुट्टले आनी तशें करपाक जायना न्हू आतां चिंता 10 दिसा पयलीं एक बाबडो एका आईचो चेडो गेलो व्हडलो घराचो तेच्या मनाचेर कितके हे जाता न्हू तेका आमी पयलां तुमी कितें तर करा ते कुचोलीचे रोडाक करा सोडा व्हडले आहा ते आतां ते पयल्या पासून हांव म्हाका डेली वयता न्हू भंय दिसता तुमी आतां हेवटेन डेली येता वयता भुरग्यांक स्कुलाक व्हरता दिसता तुमी हय डेली सकाळचे एक भुरग्या सांजचो एक भुरगा 4 फावटी पाशे मारता आनी म्हाका प्रॉब्लम जाता म्हणून हांव सांगता आनी दुसरे बी बायलांक जाता आसतले बायलांची शक्ती दादल्यांची शक्ती एक सारकी नसता न्हू आनी तांकां तितकी सर्वीस बी नसता कळोंक जाय मातशी गव्हर्मेंट सगळ्यांक लागून मातशी चिंता तुमी तेंची बी बायलां आसा भुरगे आसा तूं ह्या रोडासून डेली येवपी वचपी हांव ह्या रोडांच्यान डेली येवपी वचपी आनी हांव सदींच पळयता हांगासर हे वणके पडल्यात ते कालच्या आयतारा आमचो हांगासलो कुचलचो आनी अशें वणके पडले जाल्यार कितें उपयोगूच ना हे आतां फकाणां खंय केल्ले वयन जाल्यार पळय हांगा घातला डामर घातला हाडून आयज हांगा घातला आतां ते घालतले फुडें काय कितें तें देवा खबर अर्धवट घातला अर्धवट घातला हय आतां हो पळय थंयसर तूं खंयी मारून उडयल्या थंयसर ब्रेक मारतात लोक आनी फुडल्यान ब्रेक मारता मोटरसायकल फाटल्यान बस येता चिड्डून उडयता बसवालो कितें करतलो हे वणके आतां मारतात पळय तेंच्यांनी ते सामकें करूंक जाय न्हू रस्तो व्हरपाक पयशे घेता आतां कोण घेता पयशे तेणी तर सारकें करूंक जाय न्हू कित्याक घेतात पयशे ते आनी हे अंडरग्रावंड केबलिंगचे वयले तेंच्यांनी तेन्नाच ते हरशीं ते पॅक करून घाले तेंच्यांनी पॅक कशें केलेले माती आनी गुणे घालून पावसान ते सगळे गेले ते व्हांवून वयता सगळे रस्ते आनी तांकां कळना हे आतां माती गुणे घालतात पूण ते व्हांवून वयता ती उरतली ती हितून आतां बायलां चेडवां ब्रेक मारतात दादले म्हातारे ब्रेक मारतात फाटल्यान गाडी येतात धक्को मारता वयता काल थंयसर तो भुरगो मेला हांगा एक भुरगो मेला हेका कोण जबाबदार आतां हय आमी कितें उलयलें जाल्यार आमी वायट हो शेखर भाई सदींच न्यूज करता तोय वायट जाता आनी आमी असले उलयले आमकांय वायट म्हणटले मागीर हेका कित्याक पडला काय म्हणटले पूण पळोवपाक बरें दिसना न्हू पूण पळोवंक बरें दिसना तें पळोवंक बरें दिसता हें सारकें तरी करूंक जाय न्हू पयशे घेतात घेया तुमी कांय प्रॉब्लम ना पूण सारकें तरी करात देव बरें करूं थँक्यू कितें अशें म्हाजें नांव डायगो आतां हे रोडा बद्दल कितें म्हणटा तूं हांगासर हो सगळो रस्तो एकदम डॅमेज जालोलो आहा आनी एक्सिडंट डेली जाता गेल्या आयतारा एकटो मनीस मेला सकाळ 5:45 सुमार भाजेकार तो वयतालो म्हापशां ताका हे सायडीन सगळो डॅमेज जाला म्हणून ट्रक तिकडे वचून ताका मारून उडयलो आनी आतां सद्दां काल स्कुटरवाले पडटात हांगासर खूब एक्सिडंट जाता डेली आमी सगळ्यांक सांगून पळयलें सगळे गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स आहा पळय तांकां सांगलां म्हणल्यार एक्शन कांय जावंक इतले दीस आयज ते येयल्यात आयज मातशें केलां म्हणलें बरें काम जावंक ना तें परफेक्ट काम हॉट मिक्स न्हू तो बश्टें आलायतें काम केलां आनी तेजेर हें रोलर भोंवणांक कांय भोंवणांक जावं तेन्ना मातशें घट जातलें नाजाल्यार सगळें परतून वयतलें पोर 2 एक्सिडंट जाले आनी काल सकाळीं 5:30 आनी एक एक्सिडंट जाला स्कुटरवालो पडला डेली हे सदांकाल एक्सिडंट जायत आसतात हांगासर एकदम रस्तो एकदम डेंजरस जाला तुमी हांगाच रावतात तुमच्या घरांत न्हू हय आमी हांगाच रावतात आमच्या ताका लागून तुमकां कळटा एक्सिडंट जातात ते हय सारकें आमकां कळटा एक्सिडंट जाता म्हणून आमी मागीर धांवन भायर येतात पळोवपाक म्हणलें काम तें परफेक्ट काम गॅरंटी म्हाका लागना कित्याक तें बरें काम तेंचें जावंक ना तेजेर दामोर हॉट मिक्स दामोर हाडूंक जाय आसलो तो हॉट मिक्स केलोलो दामोर तो बश्टो वतयला तेजेर इल्लें तार वतयला आनी तेजेर रोलर भोंवणांक जावो तेन्नाच अशें उरोंक शकता कितें म्हणटा हे आतां खड्डे पडल्यात रस्त्याचेर न्हू लोक पडटात एक्सिडंट जाता
आनी हे कांयच करिना हेजेर. आतां तेंच्यांनी कितें केलां, हांगासर सकयल होंडा शोरुमा कडेन आतां आमी ज्या जाग्यार उबे आहा तेंच्यांनी आयज डांबर हाडून घातला, ते बी अर्दवट घातला. अर्देवट डांबर घातला. आतां म्हाका सांग, कोण पडला जाल्यार तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? समज कोण पडलो, कोणाचे हात मोडले, पांय मोडले, तकली फोडली, कोणाची कितें जालें जाल्यार हेजी जबाबदारी कोणाची? गव्हर्मेंट घेतले काय रोड टॅक्सवाले घेतले? कोण घेतलो? कोण तरी फुडें येवन सांगू बाबा आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून. कोणाचे काय पडलेले ना लोकांचे. ते हेजे व्हडले होणे पडला, अर्दे तर्दे डांबर घालून गेला, ते वयर माती घातल्या आनी परवरी आमचे ते देवमंदी गोवा कडेन शोरुमा कडेन हे व्हडले होणे पडलेले आहा. ते कोण पळयतलो? सकाळी हांव मम्मी घेवन बांबोळे वयतालो, फोंडक्यान गेले, मम्मी पडटली हल्ली. ते पयलीं डायबिटीज पेशंट, धोपार मोडला, हार्ट पेशंट आहा, ताका समज पडलेले कितें जाल्लेले, कोण कितें करतलो हल्लो वचून? कोण कांय सांगपी ना हांगा. गव्हर्मेंट आपले जाय तशें चल्ले हांगा, कोणाचें काय पडलेलें ना. म्युन्सिपाल्टी तशीच, कोण कोणाचेच पळोवन घेयना आतां.